कर्मेल ज्ञान तुमचे सवाल आमची जाप व्हाट्सअपार आमी कर्मेल इतिहासक सदा इंग्लीश कोंकणी आनी कन्नडा भाशेन नियाळ धरता हर एका दिसाच्या वाचपांचेर आनी संवसाराच्या कोनशा कोनशाक हो नियाळ पावता ऑडियो रुपार आनी जायतो लोक हे आयकता हेरांक धाडटा आनी अत्मेक फायदो जोडता मात्र न्ही हेरांक जोडूंकय अवकाश कर दिता आनी अशें आमचे मदें आनी तांचे मदें संपर्क आसा व्हॉट्सएपा मुखान मागण्याचें ते सांव धाडटात तांचे कले समस्या आसा जाल्यार आमचे लागीं वांटून घेतात मात्र न्ही भावार्थाक समर्थीक सक्रामेंताक बायबलाक लगतीं जाल्लीं सवालां आमकां विचारतात आनी असंय आयकोंच्या एका तरणाट्यान तो पियुशीन शिकता शिमला आसा तो ताणें म्हजे लागीं व्हॉट्सएपार विचारलेलें सवाल कितें म्हळ्यार ताचो डॅडी कॅन्सरांत तो सोरलोलो आनी केन्ना बागेवंत हप्त्याच्या त्या बुधवारा दीस आनी तांकां ब्रेस्तारा दीस मोर्न करूंक जाय आसलें पूण जावं कितें जायना म्हणून ताणें विचारल्यार ताका जाप मेळोना काय ताच्या आण्टीक ताच्या अंकलाक ताच्या मम्मीक निमाण्या ब्रेस्तारा शुक्रारा सोनवारा मोर्न करूंक जायना म्हणून कळीत आसलें पूण कारण कितें म्हणून विचारल्यार तांकां जाप दिवंक तांच्या लागीं जाप नातली ते देखून हो म्हजे लागीं विचारता फादर कित्या नजो हाचे पटलें कारण कितें तुमी सांगशात की म्हण ताचे सवाल तुमचे मुखार प्रस्तूत करन ह्या सवालाक जाप दिवंक हांव प्रयत्न करतां त्या तरणाट्याच्या पप्पाक मातयेक लाव येत आसलें ब्रेस्तारा शुक्रारा वा सोनवारा कशें लाव येत आसलें सादारण जावन मोर्नाचें मीस आसता आमी सरल्या व्यक्तीची निर्जीव कुडू इगर्जेक हाडटांव त्या उपरांत मिसाचें बलिदान जाता आनी त्या उपरांत निकेपाची रीत चलता पूण निमाण्या ब्रेस्तारा शुक्रारा आनी सोनवारा मिसाचें बलिदान नासतना सरल्या व्यक्तीक निकेपूंक अवकाश आसा मीस ना पूण मोर्नाची रीत आदारन निकेपूंक अवकाश आसा कारण कितें निमाण्या ब्रेस्तारा मंडे थर्सडे सांजेच्या वेळार जेजूचे निमाणे जेवण ते संभ्रमीत ते सोडल्यार तेला बेजार करचे मीस सकाळींच्या वेळार भेटोवयेत तेला बेजार करचे म्हळ्यार सक्रामेंत दिवंक वापरचे तसलीं तेला बिस्पो बेजार करतात ताका क्रिझम मास म्हणटात क्रिझम मास ते निमाण्या ब्रेस्तारा दीस भेटोवचे पूण निमाण्या ब्रेस्तारा दीस फिरगज बिगरांक तांच्या फिरगजांनी सेवा दिवंक आसा देखून हांगासर त्या मिसाक येवंक जायना पळया दिसीसींत फिरगोच्यो जायत्यो फिरगोज्यो आसात आनी त्यो पयस पयस आसात आनी ह्या सकान आपणाची फिरगज सोडून त्या मिसा खातीर हांगा आयलो जाल्यार चिंत्या कोडयाळ बिस्प ते मीस पेटयत आसतना पयशिलो एकलो विकार आयलो जाल्यार ताका फाटी पावूंक कश्ट कितें सांजेर ताणें आपणाच्या फिरगजेन मीस पेटोवंक आसा त्या देखून सडताव दिसीसींनी कितें करतात म्हळ्यार हे मीस आदल्या हप्त्याच्या शुक्रारा दीस भेटयतात वा बिस्प कशें नमियारता तशें पूण निमाण्या ब्रेस्तारा दीस भेटोवयत जाल्लीं दोनूच मिसां सकाळींच्या वेळार तेला बेजार करचे मीस वा क्रिझम मीस म्हणटा आमी आनी सांजेर सोमयेच्या त्या निमाण्या जेवणाचें मीस तें सोडल्यार दुसरे मिसां नात आनी दुसऱ्या दिसा निमाण्या शुक्रारा दीस मीस ना आमी म्हणटा मिसाक वेता म्हणून पूण टॅक्निकली त्या दीस मीस ना कितें म्हळ्यार निमाण्या ब्रेस्तारा दीस आमी सुरू करचो तो त्रिदोम त्या दिसता न्हू पास्कांच्या त्या जागरणाच्या मिसा म्हणसर तो एकच दीस जाता ते समाधानेन वसा मीस मुग्दले म्हणून धाडना पळया तुमी
ब्रेस्तर जाऊंगी शुक्रवार जाऊंगी कंटिन्यूअस एक सुमरम तो सो नी मण्या शुक्रवार दीस मीच ना बगार सुमेच्या पाशामाचो संभ्रम थंयसर आसा इंग्लिशान जाल्यार सर्वीस म्हणया आमी सर्वीस लॉर्ड्स पॅशन सुमेच्या पाशामाची संभ्रम न्ही मात्र आसा आनी निमाण्या सोमवारा दिसी थंयसर मीस ना कितें म्हळ्यार सगळी इगर्स माता सगळो भवार्थी लोक सुमेच्या पुनर्जिवनपणा खातीर राखोन आसा आनी आमकां कळीत आसा पास्कांचो आयतार जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो संभ्रम आनी आमच्या भावार्थाचो व्हडलो गुड तो वा आमच्या समर्थीचें व्हडलें फेस्त न्ही क्रिसमस बगार पास्कांचें फेस्त आमच्या भावार्थाचें व्हडलें फेस्त आनी तें संभ्रमक आमी सकड राखून आसा त्या देखून ह्या तीन दिसांनी मोर्नाचे मिसानांत पूण खंडीत जावन मोर्नाची रीत आदारन सरिल्ल्या व्यक्तीक ताच्या निर्जीव कुडीक मातयेक लावंक अवकाश आसा.